कोणी येतलो आणि आपले बोर्ड लायतलो हांगा कितें चल्लां फोंड्या कितें चल्लां फक्त बोर्डाचीच सिटी जाल्या पोर्ट सिटी जाल्या फोंडा की आओ जाओ बोर्ड लगाव हें कितें जाल्लां हाजे फाटल्यान जर हांगच्यान कोणी वचून जर हांगा अपघात जालो एक्सिडेंट जालो आनी मेलो जाल्यार जबाबदार कोणाक धरपाचे हे नवतार हॉटेला पात्रांव धरपाचो काय PWC डिपार्टमेंट धरपाचो. Go a Day Today, your go-to for news across. हे पळय सोजमोना न्हू अशें अशें पळय मरे एग्जाम्पल काडून तोच व्हिडिओ काडून काडले आमी आसा फोंडा मथुरच्या ऑपोजीट हो रोड जो आसा हो भितर वता आनी हो रोड हांगा फाटल्यान जी आसा म्हाज्या ती नो एंट्री आसा आनी हांगा कायदेशीर एक बोर्ड आशिल्लो सायनबोर्ड आशिल्लो ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचो जो दाखयतालो की हांगा नो एंट्री म्हणून इट वॉज अ स्टँडर्ड बोर्ड जे सगळें नोटिफिकेशन हे सगळें सांबाळून हो बोर्ड आशिल्लो सो आज तुमी पळयतले हांगा प्रायवेट हॉटेलान हो बोर्ड लायल्लो आसा फ्लॅक्स बोर्ड लायल्लो आसा तो शायन जावपाना इट इज नॉट अ रिफ्लेक्टीव बोर्ड आनी तेणें वयर कितें बरयलें पळय नो स्टॉपिंग बरयलां इट्स एक्चुअली नो एंट्री हांगा पूण बरयला पळय कितें नो स्टॉपिंग आतां ही तुमी गाडी पयली भायली एक आयली आउट स्टेशन कार ही हांगा घुसपली कित्याक तिका वयर तो बोर्ड नो स्टॉपिंग दिसलो फक्त तर हे हाका परमिशन दिलें कोणें आमच्या जे रोड्स डिपार्टमेंट आसा फोंडा ताणें हे हाका म्हणजे ते हॉटेलाक हे परमिशन दिलां हें लावपाक हांगा कोणी येतलो आनी आपले बोर्ड लायतलो हांगा कितें चल्लां फोंड्या कितें चल्लां फक्त बोर्डाचीच सिटी जाल्या पोर्ट सिटी जाल्या फोंडा की आओ जाओ बोर्ड लगाव हें कितें जाल्लां हाजे फाटल्यान जर हांगच्यान कोणी वचून जर हांगा अपघात जालो एक्सिडेंट जालो आनी मेलो जाल्यार जबाबदार कोणाक धरपाचे हे नवतार हॉटेला पात्रांव धरपाचो काय PWC डिपार्टमेंट धरपाचो हांवें PWC डिपार्टमेंटाक सकाळीं विचारिल्लें ते म्हणटा आमी परमिशन हाका दिवना जाल्यार हो बोर्ड हांगच्यान काडलो कोणें गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोणी येवन काडून व्हरतलो हो बोर्ड खंय गेलो तें कळपाक जाय आशिल्लो हो बोर्ड जो हांगा आशिल्लो नो एंट्री तो खंय गेलो. विराज जे रिफ्लेक्टिव्ह बोर्ड आसताय पळय तांकां एक वॉरंटी आसता मिनिमम एक 10 वर्सां 10 वर्सांची वॉरंटी आसता सो आतां हे 2 बोर्ड आहले हिंगा एक कीप लेफ्ट म्हणून आहलोलो आनी एक नो एंट्री म्हणून पूण हांगा आतां तूं पळोवपाक गेल्यार मटेरियल तर हे फ्लॅक्स मटेरियल रोड डिपार्टमेंटान कंप्लेंट दिवपाक जाय ते बोर्ड पळय वेले पळय ते आलीच रिसेंटली काडलेले आनी 10 वर्सांची वॉरंटी आसता सो हाजेर कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे भरचे पडटा इन एडवान्स वॉरंटीचे ते आतां खंय गेले हो बोर्ड हांगच्यान नाच जालो हो कसो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जर कोणी येवन उबारून व्हरतले आनी आपलो जर बोर्ड एडवर्टिजमेंट करतले जाल्यार फकाणां जाल्लीं आसा फोंडा म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर हांचे कडेन मागता चेअरपर्सन बाब बी तुजे कडेन मागता की हाजेर जाता तितले बेगीन हांगा एक्शन घेवची म्हणून